आता म्हणता तो विसरता तो जालें. आनी एक हांवें पळयलां की तो म्हाका शुभेच्छा दिता बिलेटेड. आता ताची म्हाका शुभेच्छा बिलेटेड दिल्या म्हणून ताका हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें शुभेच्छा दिली. तातूंत ताणें कितें म्हणलां फुडें तो तुमकां मेन इश्यू आहा बरें. ताणें म्हणलां कितें की आमी 2017 बीजेपी बरोबर गेल्ले. गोंयचे जनतेक खबर आहा, गोंयचे जनतेक हेंय खबर आहा की बीजेपी बरोबर हांवें युतीन सरकार केलो. हांव बीजेपीन भितर गेलो ना. युतीन सरकार करतकर हो युरी आलेमांव आमकां जॉईन जालो आनी हो युरी आलेमांव जॉईन जातकर तो थोडे इश्यूज घेवन येवपाक लागलो आमचे कडेन. एक इश्यू असो आशिल्लो की जो तो बायपास जाता तो बायपास पांजरकणी लोकांच्या घरांचे वयर वचून तो बायपास सरकार करूंक सोदताले. ताका जाय आशिल्लें अलॉंग द रेल्वे लायन जावचो. ताणें म्हाका फोटो सगळो जोकी आलेमांव ताजे वर्करांक घेवन ताणें येवन म्हाका एक रिप्रेझेंटेशन दिलें. हाजो फोटो तुमी पेपरार छापलो. तोय फोटो आज मेरेन सोशल मिडियाचेर चॅक केलो आर्कायव्जान जाल्यार तो मेळटलो. ताजे मागीर हो इश्यू घेवन हांव पर्रीकारा कडेन हाडलो. पर्रीकारा कडेन हांवें डिमांड केलो की हो बायपास अलॉंग द रेल्वे लायन जावचो म्हणून आनी पांजरकणीचे लोकांची घरां जी सेटबॅकान तांणी बांदलां हें सगळें प्रोटेक्ट जावचें. ताजे मागीर पर्रीकार भायर पडलो. म्हाका मंत्रिमंडळान तो काडलो आनी बीजेपीन जेन्ना म्हाका काडलो तेन्ना युरी आलेमांव आमकां सोडून गेलो. बीजेपी जेन्ना म्हजे बरोबर आशिल्ली तेन्ना युरी आलेमांव आमचे बरोबर आशिल्लो. हो फॅक्ट वीच कॅनॉट बी इरेज. दीस इज हिस्ट्री. आतां ताजे मागीर तो आमदार जालो, काँग्रेसीचो आमदार जालो आनी ताजे मागीर ताणें हो इश्यू मुख्यमंत्र्या कडेन रेज केलो. मुख्यमंत्र्यान ताका एक सादें बारीकशें स्ट्रेच फ्लायओव्हर दिलो. आतां कुंकळ्ळेचे जनतेन म्हळ्यार पांजरकणीच्या लोकांनी आनी थंयचे सायडीनच्या लोकांनी हें तकलेन चॅक करूंक जाय, सारकें तकलेन धरूंक जाय की ते जे आमचे म्हऱ्यान आयिल्ले तो डिमांड घालपाक तो डिमांड खरो एक्सेप्ट जालो काय कितें. तो बायपास तांची घरां मोडून बायपास जातलो काय तांकां साल्वार केलो हें ताणी पांजरकणीच्या लोकांनी ताचेर विचार करचो आनी गोंयचे जनतेन विचार करचो. इतलोच म्हाका सांगपाचें. सो कोण बीजेपीन गेल्लो कोण गेलो ना ही सगळी हिस्ट्री आनी ही बरी सामकें कोण वास्को द गामा गोंयांत जेन्ना आयिल्लो तेन्नाच्यो खबरो न्ही ह्यो आतांच्योच लागींच्योच. इतली विसर लोकांक पडना. सो ही विसर पडना ह्यो तुमच्याच पेपराच्या आर्कायव्जान मेळटा. असले परिस्थितीन म्हजो असलो मनीस जो क्लियर कट उलयता, हांव अशें तशें बायजणगिरी करपाचो मनीस न्ही. हांव क्लियर उलोवपी मनीस. क्लियर अशें की आमी बीजेपी बरोबर 2017 गेल्ले गोंयचे जनतेक खबर आहा, म्हाकाय खबर आहा. हांवें ताचे मागीर कितें जनते कडेन ख्यास्त घेवंक जाय ती घेतिल्ली आहा आनी चुकला तो चुकलाय म्हणून गुन्यांव बोगस म्हणून लोकां कडेन मागिल्लें आहा. लिपपाचें कांय ना तातूंत. पूण तो आमचे बरोबर आशिल्लो. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो प्रेसिडेंट आशिल्लो आनी ताका ताची कामां करपा खातीर हो तो दुर्गादास कामत बिरेस्तारा वचून बसतालो. कळ्ळें काय न्ही. ही जर ताका विसर पडल्या जाल्यार तुमी ताका ती याद करून दिवची. पूण फॅक्ट ऑफ द मॅटर इज की आमचे बरोबर तो आशिल्लो. आमी ताका बरो ताजे खातीर खूब तकस घेतलो, ताच्या लोकां खातीर तकस घेतलो. आज तो जी भाशा उलयता हे भाशेक कितें म्हणपाचें कोंकणीन ताका उतर आहा तें कुंकळ्ळेचे जनतेकूय खबर आहा तें कोंकणी उतर आनी गोंयचे जनतेकूय तें कोंकणी उतर खबर आहा. तें उतर म्हाका म्हणपाचें ना पूण क्लियर कट कळटा. The voice for Goy.